आसमी आया गीता गावन तुका नावडता दीन वाशी काळसा लागी सुग्या प्रणाम तुका आमी करता दिसो वोर्तो दुपाचा सू संतो संका दिसो मुरे माए संगी वाका नुसो अर्गा स्तुति तुका भेटो सो तुझा मंदिरा सोमिया आजामी आया गीता गावून तुका नावडता दीन वाशी काळजा लागी सुभ्या प्रणाम तुका आमी करता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सुवे आसू तुमच्या सुवे आसू आज आम्ही भगवंत अंकवार मरी आमची राणी म्हणजे मोरियेच्या राणीपणाच्या फेस्त आम्ही संभ्रमता आमकां हर एकल्याक त्या सर्गी राज्यांत वांटो जावंक एक अवकाश कन दिला जेजून आणि त्या देखून तो ह्या संसार येऊन मोरियेच्या उदरी जल्मून आमकां त्या कुर्सार मोरून ताणे सोडवून आमची केली आणि सर्गी राज्यांत वांटिली जावंक आमकां ताणें फोव केला तर आमी ह्या संवसारी जिवीत आमी जियेत आसतना त्या देवाक मानता तसले जिवीत आमी जियोन त्या सर्गा राज्याच्या वाटेंत आमी चलोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय मरी आज आमकां तिचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना असलो संदेश दिवन देवाच्या खुशे प्रमाणे देवाच्या उतराक खालती मान घालून आमी आमची जिवीत जियेल्यार खंडी जावन आमी त्या सर्गा राज्यांत वांटिली जावंक शकतले तर तीस कृपा ह्या पवित्र बलिदानांत मोरये मुखांत्र आमी बापा लागीं मागून घेवया जायते पटी आमी आमचे जिवीत देवाच्या खुशे प्रमाणे जियनासतना देवाच्या उतराक खालती मान घालनासतना आमी वायट वाटेन सरल्या ह्या पातकांसो आनी आदल स पातकांसो उगडास काल त्या सुरेस्पर देवाची काकुळत आनी बक्षाने मागून आमी सांगता माग्या हांव पातकी सर्व पदवीदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कडेन हांव सारून सांगता मनान चिंतून तो नांव सारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायते पातक्या केल्या हो म्हजो अपराध म्हजो अपराध हो म्हजो बरो हो अपराध ह्या पासून घेवन सदां समकार मरी सगळ्या दुदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्प्रा देवा लागी विनाती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिविताक फावू सुमिया काकूत कर काकूत प्रार्थुया भोमगाळ बापा तुझ्या पुताची आवय कांकवार मरी एक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिल्याय ह्या तुज्या पुरब्याच्या देण्या खातीर आमी तुका धिनवासतांव आनी तुवें तुज्या भुरग्यां सर्गा राज्यांत तयार करून दवरल्या ती महिमा आमचे माये राणयेचे विनवणेन आमी जोडून फावो म्हण आमी तुजे लागीं मागतांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जिजू क्रिस्ता बरबी तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत चेतनासभर सलयता सस्नाच्या सस्नाक आमे
इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचा. काळो कांसल तेल्या लोकांक एक वॉर्ड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश चडयलोय. लुवण्याच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्लासतात, तशें तीं तुजे मुखार अणनभरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें, तांचें भारांचें जू, तांच्या खांद्या वयलें लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलें. धरनीर जनजनतलीं सगळीं पांयतना आनी रक्तांत लोळयल्लीं वस्त्रां फुलपोवन वेतलीं आनी उज्यासो ग्रास जातलीं. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां. विस्मीत बुद्दिनार, पदवेदार देव, सासनीक बाप, शांतीचो कुंवर, ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नित्यकळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो. दळभरांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतार हें. सेवकानो स्तुती करा, वय सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जाऊ आ
Alleluia, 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 Alleluia. Dies wo also so jahr gelohnt, Santus und Last Pavia. Shikarsan upkari mana dunya deva urka divya dinwa shikarsan upkari mana dunya deva urka divya alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचाय सवे आसू लुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या सव्या महिन्यांत देवान गाब्रियल दूताक गलिलेच्या नजरेंत रवेच्या एक शहरांतले एक अंकवारी सरशी पाठयलो एका दाबिदाच्या गरणाच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागी खरार जाल्ले त्या अंकवारीचे नाव मरी देवदूत भितरसन तिचे लागी म्हणालो ना मान देवाचे कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुझे संगत आसा हे उतर आयकून मरी सगळीच शर्मेली आणि हो ना मान कसलो जाऊयेत म्हणून आपल्या इथल्याक चिंतूंक पडले तबळ देवदूतान तिका म्हणले भियेनाका मरिये देवान तुझेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमना तसो पूत म्हूण ताका आपयतले तुज्या ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राजासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततेचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकीक अंत आसचो ना पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली हें घडचें कशें हांव आजुनूय अंकवार देवदूतान तिका जाप दिली पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी परमना तुजी सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवासो पूत म्हणटले आनी पळय तुजे संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखले लेख तिका हो सवो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना तेदवा मरियेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न तुज्या उतरा परमणे म्हजे थंय जाव तितल्यार देवदूत तिथे सरशिलो गेलो देवाचे उतर हे आमी तेर्स म्हणटाना आनंद सोपान सोमिस्तेर मरियेक सर्गा संसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात म्हणटात आनी ताचें की पयलें सोमिस्तेर कितें सोवतो मिस्तेर मरियेक कुडयात्म्या समेत सर्गार घेतात आनी ह्या सोवत्या मिस्तरा विशीं परच्या ब्रेस्तरा आमी नियाळ केलो आनी कित्याक मरियेक कुडयात्म्या समेत देवान सर्गार घेतले कित्याक हाचे विशीं नियाळ करून आमी समजल्या कित्याक म्हळ्यार मोरियेक मोरियेन देवाच्या पुताक जल्म दिल्ल्या खातीर देवाची ती माता जाल्ले खातीर तिका मरणाची शिक्षा तिका फावो जावंक ना बगार देवाच्या कृपेन देवाच्या बेसावान देवाच्या आशीर्वादाचें गिफ्ट देणें म्हणले भाशेन मोरियेक सर्गार
आपोवन वेले सरगार वन वेले म्हणले नियाळ आम्ही केलो आणि आज आम्ही ताच्या की पहिले आता मोरी एक सरगार वेले सरगार गेल्या उपरांत तिचो स्थान मान कसलो सरगार तिचो स्थान मान कसलो आम्ही जर तर पवित्र पुस्तक उक्तेक निमाणे निमाणो बूक आम्ही वाचलो तर थंयसर उगडापण पुस्तक आसा थंयसर जुवांव सरगा विशीं एक दृश्य आमच्या मुखार दवरता देव बाप थंयसर बसला ताच्या उजव्याक कोण बसला देवाच्या उजव्याक जेजू जेजू आपलो अधिकार चलोवन आसा आनी थंयसर आंज सांत भक्त सकळ भक्तांचो समूह पंगड निरंतरी देवाक स्तुती महिमा गावून थंयसर वेळ पाशार करता म्हणले दृश्टांत थंयसर दिला अशें म्हणटा आसतना मोरी खंय आसा सरगा राज्यांत मोरी खंय आसा त्या आंजा संगी त्या संता भक्ता संगी त्या भक्ताच्या समूह ह्या पंगडा संगी थंयसर देवाची निरंतर स्तुती महिमा गावून आसा गी या तिका दुसरो स्थान मान आसा हो मिस्तेर आज आमी नियाळ करतले हांव आज आमी फेस्त संभ्रमस्तांव मोरयेचे राणयेपण क्विनशिप ऑफ मेरी मोरी सरगा संसाराची राणी आतां मोरी सरगा संसाराची राणी कशें पयल्या सुवे तर हें फेस्त पापसाहेब पियुस बाराव्यान 1954 स्थापीत केलें 1954 पापा पियुस बाराव्यान स्थापीत केलें पूण कित्याक मोरी कशें राणी जाता सरगा संसाराची राणी कशें ती जाता हाका कसलो पुरावो आसा कसली साक्ष आसा पवित्र पुस्तक आमी उक्तें केलें तर हांगासर मोरयेच्या राणयेपणा पयशी हांव उल्लेख केल्लो आसा पयल्या सुवातेर जेन्ना गाब्रियल बडवो मोरयेक इजबी हाडली आयचे शुभवर्तमान जें कितें आमी आयकलें थंयसर बरयलां थंयसर गाब्रियल बडवो मोरयेक अशें म्हणटा आनी तुज्या पुताक दावीद रायाचे सिंहासन ताका दितले आनी ती तो राजवडकाय चलयतलो तुज्या पुता जेजूक दावीद रायाचे सिंहासन ताका दितले मेळटले आनी तो निरंतरी राजवडकाय चलतलो हे पयले दुसरें मोरी एलिझबेथची बेटकन वेता आसतना एलिझबेथ अशें उद्गाली म्हज्या रायाची माता म्हाका बेटकर येवचे असलो उद्गार एलिझबेथान केलो तशें म्हणटा आसतना मोगाच्या भावन भयणो हांतून ह्या दोन पवित्र पुस्तकाच्या उल्लेखांत मोरी कशें राणी म्हूण आमकां कळटा मोरी कशें राणी म्हूण सांगीत पयल्या सुवातेर मोगाच्या भावन भयणो मोरयेक ह्या मोरयेचें जिवीत जेजूच्या जिविताचेर होंदोन आसा जर जेजू ह्या संवसारी मनशा रुपी येवना तर खंडी जावन मोरयेचें अस्तित्व इतलें प्रामुख्यत नातलें खंडी जावन मोरी आज इम्पॉर्टंट कित्याक म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारी मोरयेच्या उदरी जल्मलो त्या देखून मात्र त्या देखून मोरयेची व्हडवीकाय जेजूच्या व्हडवीकायेचेर होंदोन आसा तशेंच मोरयेचे राणयेपण जेजूच्या रायपणाचेर होंदोन आसा जेजू आमचो राय देखून मोरी आमची राणी कित्याक मोरी जेजू ह्या मोरी जेजूच्या त्या जिवितांत जिवी जेजूच्या त्या व्हडपणांत जेजूच्या त्या रायपणांत वांटिल्ली जाता तिका होंदोन आसा त्या देखून मोरी जी मोरी जेजू कशें राय तशें मोरी राणी आनी दुसऱ्या मोगाच्या भावनेन भयणो पोरण्या सोल्ल्यांत रायाच्या आवयक विशेश स्थान मान आसा तो स्थान मान कितें म्हळ्यार तिका राणी असो एक स्थान मान आसा पोरण्या सोल्ल्यांत हरएक रायाचे जिवीत आमी पळयलें तर ती रायाच्या आवयक राणी असो स्थान मान आसा तिका गौरव आसा तो स्थान मान आसा तशेंच कशें जेजू आमचो राय तशें मोरयेक तोच स्थान मान फावो जाता
तसो स्थान मान फाव जाता जेजूचा रायपणा वरवी मोरी आमची राणी जाता तदिकून मोगाच्या भावनान भयणीनो जेजूच्या त्या रायपणांत वांटिली जाल्ल्या मोरयेक या जेजूच्या त्या जिवीताचेर हुंदोन आसल्या मोरयेक त्या ताच्या त्या रायपणांत ती वांटिली वांटो तिका मेळटा आनी ती राणी जाता पुवी सभेंत आमी पळयले तर चवथ्या शतमानांतच मोरयेक राणी म्हूण उल्लेख केल्लो आमकां पळोवंक दिसता सा एफ्रेम हाणें बरयल्या वस्पांत आमी वाचलें तर थंयसर तो मोरयेक राणी म्हूण उल्लेख करता आनी मोरयेक राणयेचो स्थान मान तो दिता आनी इकराव्या शतमाना उपरांत जायती कांतारां मोरये विशीं या मोरी राणी म्हणले त्या बिरुदार जायती कांतारां आमकां मेळटात जी कांतारां आमी म्हणची जाल्यार नामांडरणी आनी सर्गाचे राणी उल्लास पाव ही कांतारां इकराव्या शतमाना उपरांत मोरयेक तो स्थानमान मेळ्ळा तो स्थानमान आसा म्हणल्या त्या उल्लेखाचेर हुंदोन आसात रोमागरां बरयले पत्र अध्याय 8:28-30 सां पावलो अशें बरयता आपणासो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपले निश्चीत केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पोड्याचे करता म्हूण आमी जाणव जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या भुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला तशें म्हणटा आसतना कितें हरियेकल्याक ताच्या आपोवण्या पयलेंच देव तांकां ताच्या पुताच्या सारक्याची जावन तो रुपीत करता म्हणजे हरियेकल्याक जेजूच्या त्या भाग्यवंतपणांत त्या पवित्रपणांत वांटिली जावंक आमकां हरियेकल्याक रुपीत केला सर्गींच्या देवा बापान तशें म्हणटा आसतना मुगाच्या भावनून बिनिनो मोरयेक संवसाराच्या सुरवेरस आपल्या पुताची माता जावंक देवान विंचून काडली आनी त्या देखून पातकाबिने ती जल्मली आनी त्याच हातूंत तिणें तिच्या देवाच्या पुताक ती प्रसूत जाली आनी तिका जेजूक ह्या संवसारी तिणें हाडलो तशें म्हणटा आसतना मोगाच्या भावनून बिनिनो तसले भाग मेळ्ळ्या मोरयेक खंडीत जावन त्या जेजूच्या रायपणांत वांटिली जावंक देवान खंडीत निर्मिला त्या देखून मोरी आज सर्गा संसारची राणी जावन आमा सर्वांक त्या आवयपणासो त्या राणयेपणाच्या मानतांत आनी त्या खेरांत ती आमकां दवरता आनी आमची सदांच ती जतन घेता अशें म्हणटा आसतना मोरयेच्या त्या राणयेपणाक आमी मान करता आसतना मोगाच्या भावनेनो आमकां एक आपुट्ट संदेश आज आमी घेवंक जाय कितें म्हळ्यार आमकांय देवान त्या जेजूच्या भाग्यवंतपणांत पवित्रपणांत वांटिली जावंक आमी ह्या संवसारांत येवच्या पयल्यांच निर्मिला कशें मोरी देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाच्या खुशे प्रमाणे कालतीमान घाल सदांच नीट वाटेन चलोवन त्या भाग्यवंतपणान पवित्रपणांत हांगासर ती वांटिली जाली जियेली आनी तशेंच त्या सरगाराज्यांत वांटिली जाली तशेंच आमी हे संवसार जिवे जियेत आसतना त्या पवित्रपणांचे जिवीत आमी जिवंक आमी प्रयत्न करया पयल्या सुवात आमी कोण म्हूण आमी समजून घेवंक जाय आमी कोणी मनशां न्ही कोणी एक प्राणी न्ही बघात आमी बगार आमी देवाची भुरगीं हांव देवाचो पूत हांव देवाची धू म्हणलें समजून घेवन त्या देवाच्या भाग्यवंतपणांत त्या देवाच्या पवित्रपणांत आमी वांटिली जावन मोगाच्या भावनान बिनिनो जर आमी जियेतांव तर खंडीत आमकांय न्ही त्या सर्गा संसारांत रायासो राणयेची स्थानमान बगार त्या दुता सांता भक्ता संगाता आमकांय निरंतरी देवाचे मुखामळ पळोवंक आमकां मेळटले देवाची ती स्तुती महिमा आमकां आमी सक्तेल्यांव आनी तसले भाग आमकां हरियेकल्याक फावो जावंक जाय जर आमी असले प्रयत्न आमी ह्या संवसारी जिवितांत आमी करतांव तर तीच कृपा आमकां हरियेकल्याक फावो जावंक दी आमी हरियेकल्यांनी देवाच्या त्या पवित्रपणांत वांटिली जावंक त्या ह्या संवसारी जिवितांत
हरी एका दिसा हरी एका घडये आम्ही आमचे जिवीत जेवाच्या खुशे परमाने जिवंक तिसमोरी आमकां ती मजत मागून धाडून दी म्हूण आम्ही ह्या दिसाच्या बलिदानांत खालतेपणी मागया. बाबिनीनमुच्छ आणि तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मंत तसले सामन मागात आणि तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मयमे आणि आमच्या के पुस्तकवा सर्वस्पूर म्हणून घेऊ. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान खुशसार तुका आपले समर्पण करताना आमकां आपल्या आवयच्या गोपांत घाली. तेंच समर्पण आतां आमी तुका भेटयतना जेजून आमकां दिले माये वरवीं तुका मानतात असले आमच्या जिवितांचे बलिदान करूंक आमी फावो म्हणून विनम्र काळजान मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सुवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पुरात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी स्वस्नाच्या देवा सर्व काळेने सर्व थंय आम्ही तुका धेन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. भगवन नित्यांकवारे मरी एक आम्ही नमान करताना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाखणताव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगडताव आपल्या अंकवारपणाची वडवे सांभाळून पवित्र आत्म्याचे कुर्पेन तुझ्या एकल्या स्पुताची ती आवय झाली आणि सस्नीक प्रकाश तिने संसारार फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी मर महिमा वाखणतात तांचे संगाते आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुजी स्तुती गायता. सुरकानी सोमसा बोला तुझ्या वोई पावा सुरकी तुकाच सुरकी तुकाच सर्वेस पुरा चेनावी ये ताता काच वुं सुरकी तू काच वुं सुरकी तू काच. बापा खरोसो तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावन ते आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुकुशेन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घ्यात आणि खायात ही म्हजी कूड
तुमचे पसोत समर्पणची। तेच परी जीवन जत असतं त्याने काळस घेतली, तुग नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही स्मेस्त घ्या त्याने हांतले पियात, ही म्हज रक्ताची काळस, नव्याने ससनीक खरारचे रगत, पातकांचे बक्षाने मेळछाक तुमचे पसून आणि स्मेस्त मनशा पसून ते बार उरतले, हे म्हज्या उगडा साकरात। बवर तसो गुट पर गटूया, तुझा कुसानी पुनर्जीवन पुनर्भूमी तुवे आका सूरम लाय सुमिया, सोम सराचा बाबा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवन परस मी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सुंडो आणि सुरवणेची काळस तुका समर्पित हा, तुझ्या मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फुवो केले देखून आम्ही तुका धन्यवाजता, आणि जेजूची कूड आणि रगत सुवतेला आम समेस्तांक पवित्रत्म्यावर व्यक्ताय कर मन विनम्रतेन मागता। सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले जे पोवी सभेचो उगडास कर, आणि फ्रांसीस आमच्या बगीन बापा पीठ पावलो आमच्या गोळी बापा आणि सगळे आजकी वर्गां बरोबर तिका आपली मोगांत वाडय, पुनर्जीवन पनसो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां ज्येष्ठ खातीर मेल्या समेस्तांक जे प्रज्वलीत मुखा मळ पळय मुखा फुवो कर, आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता। अशांकवार मरे देवाचे मागीर संगाती भगेवन झुजेती सोपती भगेवन धम दुता आणि सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सदांच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांच्या संगता तुजी महिमा गावन आमकां फुवो कर, जेजू ख्रिस्ता ताच्या पुता वरवी। त्यास जेजू वरवे त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताई पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन। आम्ही हरी एकल्या आणि मरिये बशेन देवाच्या खुशेपरमान आम्ही आमचे जिवीत जिवंक तोच देव आमकां आदार कृपा आशीर्वादन बरो म्हण जेजून शिकयले मागणे मुखांत आम्ही बापाक उलो मारया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र सांग, तुजे विशी सगळ विशी संसार आसा, आमचो दीस पडतो ग्रास आसा आणि आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्रकां बघस आणि आमकां तालन प्रेम दवरप पूण वायटांतल्या आमकां सर्वीस प्रास सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी। सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू ख्रिस्त चेणे बरवशरत्रेक तेनांक आमकां जुवदार काकूळ दिन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटय। सुमे जेजू ख्रिस्ता तुवें तुजे धमदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचे आनी पणजे पवित्र सभेच्या भारताची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपणान तिका शांती दी आनी तूंच तुका एकपटान सांबाळ, तुजी येता राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक। पुनर्जीवन जाल्या सुमे जेजू ख्रिस्ताचे शांत समाधान सदां काल तुमची सुवय आसूं। माझ्या मगान एकामेकाक शांती दिया। देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर, देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर, देवाची शेळये संसाराचे पाप कर। सुमे जेजू ख्रिस्ता तुजे कूड आणि रगत आम्ही सेवूंक वेता ते आमचेर जरती आणि ख्यास्तरी ना जावं, पूण जे काकुळतीन
आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिव. बाबींनो हो जावन आसा जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या सुमेच्या पवित्र जीवनाक आपयल्यांत आमी सर्वस भागी तुजे भितर सर्वेस्पर आमच्या बापा अंकवार मरेचेर आनी पोन संभ्रम ह्या दिन वस्तेच्या जिवनांत आमी वांटो घेतला. ही आमची सर्गींची राणी आनी माय आमकां ह्या संवसारांत जेजुराया सोपटलाव करूंक शिकोवं आनी मरणा उपरांत सस्नाच्या जिवनांत वांटो घेवन संपूर्णायेन सुखेस्त जावंक आमकां व्हरूं.
आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमची सोबे आसू आणि सर्व पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचे आशीर्वाद घालू वसून याद ख्रिस्तचे शांतीन तुमका दाडता देवाचे उडुपका प्रागाच्या बाळका जेजूचे नोवेन मनुष्यांच्या भुरग्या संगता राहून सोमचो संतोष म्हणता सुमी जेजू मनुष्यांचो ईस जावची येलो सर तरांच्या जाणी तो मनशांक पावलो पिळा गुणकन दैवीक वयस म्हणले नांव ताका फो जाले नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव न्हू मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता आमी हरी एकलो हांगासर त्याच बाळका जेजूक मान करूंक आमी आयल्या तो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळका जेजूक खंडिस्त फावो आमचो मान आनी हुगलाप आनी ताका मान दिता आसतना ह्या समयार आमचे सर्व इरादी गरजो ते सभा ताच्या पांयांत ताला आमी दवरया जायते वैयक्तीक इरादे आमच्या जिवितांत आसात प्रत्येक जावन कुडीची आनी मतीची बरी भलायकी आमकां हर एकल्याक फोवो जावं त्या सर्वेस्पराचें रक्षण आमकां हर एक जिविताचे हर एका घडी हर एका मेटांत आमकां मेळूं जे कितें समस्या आमच्या जिवितांत आसा पिडा आशिडा कश्ट त्रास आर्थीक समस्यो लग्ना संबंदांत उपजल्ल्यो समस्यो अपस्वर खंयच्योय समस्यो जे कितें आमचे सदांचे जिवीत बऱ्या रितीन जिवंक आमकां सोडिना त्यो सगळ्यो समस्यो कश्ट दूख बाळका जेजूच्या पांयांत आमी समर्पया जे कितें भवार्थ म्हण आमी बाळका जेजूक समर्पिला ते आमकां खंडीत आमकां मेळटलो म्हणल्यार विश्वास दवरून भवार्थान आनी भरवशान आमी सांगता मागया हे भगवंत जेजू बाळका हे सर्व पदवी आज्या पितरान उडापी केली आसता आनी जो हात बेसांव उखल्लो आसता तुका पतीन उलो मारतेला सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर आमी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सरगाट जाता तशी संवसारां जावं आनी देवा सोपूत मनीस जालो नमान मरी एक रुपयान बरले स्मी तुजी संगता स्त्री आमी ती तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे खुशी जेजू आनी देवासो पूत मनीस सलो नमान मरी एक रुपयान बरले स्मी तुजी संगता आस्त्री आमी ती तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे खुशी जेजू आनी देवासो पूत मनीस सलो नमान मरी एक रुपयान बरले स्मी तुजी संगता आस्त्री आमी ती तूं सदैव आनी सदैव फॉल जे खुशी जेजू आनी देवासो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घालून आयक आमची मागणी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घालून आयक आमची मागणी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जेजू बाळका आमचे बेसांव घालून आयक आमची मागणी जेजू बाळकाक मागणी ह्या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचेर एका कोळ तुजी दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सरपडून मागता तितले भिरमतेन बरयले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतले अत्रेगन मागची कृपा आमकां दिवन दी कारण आमचे वयले सर्व कस्त आनी रासपण
तुझे खूब मौका ने बुसबन आमका धाड बापा ने पवित्रत्म संगता आम्ही तुका वर्णन छाक सदां सर्वदा आमेन बड़का जिजून आमच्या जीवितान साहित्य बरेपण केला सर बरेपण असो ताणें केला उपकार असो उगडास आम्ही काडया काळजान तावन तुका धिनवास पटोवया आनी सदांस ताची मजत आमच्या जिवितान मेळोवंक तुका अर्गाम स्तुती आम्ही भेटोवया एक घडीभर मौन रवून उपकारी काळजान दिन वाशी मनान आमी संगता मागया हे भोव उदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा ते आमकां दया केल्या दवड उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटूंक आमी आयल्या जो काकूळ ती आमी वर न्हिदिल्या तूं जावन आसा आम सुदैवन रचनार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता राजा पंचाई म्हाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी तुज्या बाळपणाक मान देव दीत दैवीक मजत जोडून दी सरस्तुती आनी महिमा जावंक तुका बाळका जेजू आमी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट पुरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रत्म सवय चेतन रास करता सस्नाच्या सस्नाक मुगाड़ पुत्रा सुवे अंपार मुनिया